नमस्कार, पळय प्रुडंट खबरो। दीनदयाळ स्वास्थ्य सुरक्षा येवजणेक प्रायव्हेट हॉस्पिटलांना तयार। फक्त 200 सर्जरी दिल्ल्यान न्हयकार। मंत्री म्हणटात ताका जाल्यार सरकारी हॉस्पिटलांत। केशीचो निकाल लागा मेरेन अंतरीम थाकाय म्हूण कर्नाटक मागता म्हादयचें 7 TMC उदक। गोंयचो विरोध। गोंय महाराष्ट्राकडच्यान ट्रिब्युनलान मागली जाप। नवी APL रेशन कार्ड 18 मे मेरेन वांटून जातली। तो मेरेन सोसायटीनी पोन्ने कार्डांचेर राशन दिवचेंच पडटलें। नागरी पुरवण संचालकान केलें स्पश्ट। गोंयांत 2 म्हयने भितर 5 लाख घरांनी सवाय भितर दरेकी 3 LED बल्ब। 1.25 लाख स्ट्रीट लायट ही जातल्यो LED। केंद्राची येवजण गोंयांत। दाबोळी विमानतळार कस्टम्सान धरले 2 कोटीचे भांगर। 7 किलो भांगर लिपयल्ले कतार सावन आयिल्ले कतार एअरवेजाच्या फ्लायटींत। आनी दृष्टी लायफगार्डांक संपाचो मार्ग मेकळो। हायकोर्टान दृष्टीचो अर्ज मारलो भायर। लायफगार्डांक संपाचो अधिकार। थोडे लायफगार्ड संपार। आयटक संपाचे तयारी। खबरो विस्तारान। सरकाराच्या हेल्थ इन्शुरन्स येवजणेक प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत तयार ना। युनायटेड इंडिया इन्शुरन्साक कंत्राट दिला। दुयेंतीक 443 दुयेंसांचेर विमो सुरक्षा मेळटली। मात खासगी हॉस्पिटलांक फक्त 200 सर्जरी दवरिल्ल्यान हॉस्पिटलां तयार नात। सरकारांनी ताणून धरला। भलायकी मंत्री म्हणटा परवडना तांणी घेवची न्ही। येवजण सरकारी हॉस्पिटलांनीच चलतली। युनायटेड इंडिया इन्शुरन्साक दीनदयाळ स्वास्थ्य सुरक्षा येवजणेचो कंत्राट मेळ्ळा। ह्या येवजणेत 443 वैजकी उपचार कव्हर जातात। येवजणे प्रमाण दर फामिली फाटल्यान 3263 रुपया विम्याचो हप्तो पडटा। तातूंतले चडशे सरकार भरता आनी उरिल्लो किरकोळ प्रिमियम फामिलीच्या मुखेल्याक कार्ड घेतना भरचो पडटलो। प्रिमियम 500 रुपया म्हऱ्यान आसूं येता। ज्या बिगर गोमंतकीयाक गोंयांत 5 वर्सां जाल्या ताका सुद्धा ही येवजण मेळटली। युनायटेड इंडिया इन्शुरन्स कंपनी लोवेस्ट हा 3263.25 पैसे। पण आता ते प्रोसेस जावपाक जाय। L1 फायल प्रोसेस जावपाक जाय, मागीर वर्क ऑर्डर वयतले। नेक्स्ट स्टेप इज टू डू हेल्थ कार्ड्स फॉर द फॅमिली। आख्खे फॅमिलीक एक हेल्थ कार्ड आसतलें। आख्खे फॅमिली चार्ज म्हणजे 5 वर्सां गोंयांत रावता पळय ते गोंयकार धरले आमी। होल पॉप्युलेशन विल बी कवर्ड। नव्या भलायकी सचिवाची कांय मोठ्या हॉस्पिटलांच्या प्रतिनिधी कडेन बसका जाली। फक्त 200 मोठ्यो सर्जरी तांकां दवरिल्ल्यान हॉस्पिटलां येवजणेक तयार नात। And everybody has said that it is not possible for the hospitals to participate in this scheme because it is very low price and it is only very difficult surgeries जो आसा त्यो आमकां दिल्ल्यो आसा। The simple surgeries are all kept for government sector, so it is not possible for us to participate in this scheme. सरकाराची येवजण परवडपाची ना म्हणून दोतोर साळकार उलयला। So it is practically amka not possible to enter into this scheme. Yes, there are ways how we can enter provided they open all the सगळे सपोज 447 तांणी नांवां दिल्या ऑपरेशनाची ती सगळी जर तांणी आमकां दीत आनी गव्हर्मेंटाकूच दीत बोगांकूय आमकां कितें आमी दे हॅव गिवन अस अर्दी भितरली अबाउट 200 सुमार आमकां दिल्या आनी ती बी सगळी डिफिकल्ट आहा सर्जऱ्यो आनी डिफिकल्ट सर्जरी ऑल्सो ते म्हणटा की सवाय कर म्हणून विच इज नॉट पॉसिबल। सपोज आतां तूं एपेंडिक्स हायड्रोसील हर्निया तेंय दिता जाल्यार मागीर वी कॅन मेक लिटल बीट ऑफ समवेअर हियर एंड वी कॅन सॅक्रिफायस लिटल बीट ऑफ देयर। सरकारूय तेमाक पेटला। ज्या हॉस्पिटलांक येवजण परवडना तांणी घेवची न्ही म्हूण भलायकी मंत्री उलयलो। काय हॉस्पिटलां घेवपाक रेडी ना आमकां म्हारग पडटा। परवडना घेवचें न्हू। Those who don't want to do work, they should say we don't want to be empaneled. That is all fair enough. इथून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांक पैसे गावतले। That is the beauty of the scheme. काँग्रेस सरकारा वेळार तेन्नाचो भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन हाडिल्ली ती मेडिक्लेमच सारकी आशिल्ली म्हूण दोतोर उलयतात। सपोज तुमकां जर प्रायवेटांक कांय दिवपाचें नाका जाल्यार आतांची मेडिक्लेम आशिल्ली ती कितें वायट आशिल्ली? फाटल्या सरकाराची मेडिक्लेम इन्शुरन्स येवजण रद्द केल्या उपरांत नवी येवजण करपाक BJP सरकाराक 3 वर्सां लागली। कितलेशेच फावट टेंडरां काडून रद्द केली। आतां परतूय तेंच।
मात आता वेचणूक लागीं आयिल्ल्यान सरकाराक येवजण चालीक लावप चुकना. येवजण चालीक लागली काय सरकारी हॉस्पिटलांनी फुकट आशिल्ले उपचार टप्प्याटप्प्यान पयशांनी जातले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार, तुळशीदास च्यारी आनी श्यामसुंदर फडते. म्हादय केशीचो निकाल लाग मेरेन अंतरीम व्यवस्था म्हूण 7 TMC उदक दिवचें म्हूण कर्नाटकान म्हादय लवादा मुखार अंतरीम अर्ज घाला. गोंयान हरकत घेतली. गोंय आनी महाराष्ट्राक 4 सप्तकां भितर ट्रिब्युनलान जाप दिवंक सांगल्या. हो अर्ज 12 जुलयाक ट्रिब्युनला मुखार येतलो. कर्नाटका वतीन फली नरिमन उबो रावलो. मूळ केशीचेर गोंयचो साक्षीदार डॉ. ज्योती प्रकाशाची ट्रिब्युनलान जबानी घेतल्या. बुधवारा म्हादय केस दिल्ली ट्रिब्युनला मुखार निर्णायक सुनावणेक आयली. सगळ्यात पयलीं कर्नाटकान अंतरीम अर्ज घालो. केशीचो निकाल लाग मेरेन 7 TMC उदक वळोवंक अंतरीम थकाय दिवची म्हूण कर्नाटकान ट्रिब्युनलाक विनवणी केल्या. मात गोंयान ते अर्जाक तेन्नाच खर विरोध केलो. महाराष्ट्र आनी गोंयाक कर्नाटकाचे अंतरीम अर्जाचे जापो 4 आठवड्या भितर दिवंक सांगल्या. ह्या अंतरीम अर्जाचे सुनावणी एप्रील, मे वा जुनांत तरी घेवची म्हूण कर्नाटकान ट्रिब्युनला मुखार नेट धरलो. मात गोंय सरकारान ताका खर विरोध केलो. ट्रिब्युनलांत आतां कर्नाटकाचे अर्जाचेर फुडली सुनावणी 12 जुलैक दवरल्या. इतले मजगतीं ट्रिब्युनला मुखार म्हादयचे मूळ केशीचे साक्षीदारांची उलट तपासणी बुधवारा सुरू जाली. सगळ्यात पयलीं गोंय वाटेन साक्षीदार दोतोर ज्योती प्रकाशाची उलट तपासणी जाली. एक वाटेन ट्रिब्युनलाची स्थगिती आसतनाय कर्नाटकान कणकुबी म्हादय प्रकल्पाचे काम झुंजा पावड्यार चलयलां आनी दुसऱ्या वाटेन केस लांबोवंक एक अंतरीम अर्ज घालत आसात. कर्नाटक म्हादयची मुखेल केस कितली वर्सांत जाली अशे आडेकडेचे गजालींनी घुंडायत आसा. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. नवी APL रेशन कार्डां 18 मे मेरेन लोकांक वांटून जातलीं. तो मेरेन सोसायटींनी पोन्ने रेशन कार्डांचेर लोकांक कोटो दिवचोच पडटलो. नाजाल्यार FIR घालतले म्हूण नागरी पुरवण संचालकान शिटकावणी दिल्या. नवी कार्ड मेळूंक नाशिल्ल्यान लोकांक कोटो मेळना म्हूण प्रुडंटान मंगळारा पेडणे आनी वास्को सावन रिपोर्ट केल्ले. पळयात प्रुडंट इम्पॅक्ट. अन्न सुरक्षा कायदो चालीक लागले उपरांत गोंयान फाटले वर्सभर जाली नवी APL आनी BPL रेशन कार्डां दिवप चल्लां. सगळ्यांक नवी कार्डां दिवंक 18 मे मेरेन प्राझ आसा. मात अजुनूय कितलेशेच लोकांक कार्डां मेळिल्लीं नात आनी नवी कार्डां नासतना सोसायटी राशन दिनात. मंगळारा प्रुडंटान पेडणे आनी वास्कोसान रिपोर्ट केल्लो. 24 वरां भितर नागरी पुरवण संचालकान गजाली जाग्यार घालपाक सुरवात केल्या. सध्या आमी APL कार्डां डिस्ट्रिब्युशन चालू केल्लें आसा आनी ते आमी टेंटेटिवली 18 मे पर्यंत लोकांनी ती कार्डां व्हरची अशें अनावन्स केल्लें आसा. तरी पूण जर ती 18 मे पर्यंत लोकांक डिस्ट्रिब्युशन जालें ना जाल्यार आमी ताजी तारीख वाडयतले. जो पर्यंत ती पुराय कार्डां वांटून जायना तो पर्यंत जी सध्या जुनी कार्डां आसा तांचेर सगळ्या कार्ड धारकांक आमचो जो कोटा आसा तो मेळटलो. सगळ्या फेर प्रायस शॉपाकूय आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा की तांणी जुन्या कार्डाचेर तांकां कोटा दिवचो. प्रत्येक धान्य दुकानाचेर ते APL कार्ड धारकांचे लिस्ट आमी तांकां दिल्लें आसा आनी त्या लिस्टान तांचें नांव आसा. ज्या लिस्टान एलिजिबल बेनिफिशरीची नांवां आसा तांकां सगळ्यांक ओल्ड कार्डाचेर कोटा दिवंक जाय. आतां हें आमचें रेशन कार्डां वांटून जाल्या उपरांत आमी गव्हर्मेंटाच्या थ्रू नोटीस दितले की पोन्नी कार्डां कॅन्सल केली म्हणून. तेन्नाच पोन्न्या कार्डाचेर त्या उपरांत फुडें धान्य डिस्ट्रिब्युशन बंद जातलें आनी तेन्ना फक्त नवी कार्डाचेर डिस्ट्रिब्युशन जातलें. तो पर्यंत सध्या जें डिस्ट्रिब्युशन चल्लां धान्याचें तें खंयच्याच तरेन डिसरप्ट जावंक जायना आनी जर कोणी अश्यो कंप्लेनी जर आमकां आयल्यो जाल्यार तांचेर आमी कडक कारवाई करतले. त्या खातीर धान्य दुकानदारांनी सांबाळून वागचें आनी लोकांक खरें तें कायदेशीर जें धान्य तांकां फावो जाता तें दिवचें. नाजाल्यार आमच्यांनी FIR सुद्दां रजिस्टर करूंक जाता. वास्को कांय रेशन सोसायटीवाले पोन्न्या APL रेशन कार्डाचेर कोटा दिना म्हणून लोक बोवाळ मारतात. प्रुडंटान रिपोर्ट केल्या उपरांत नागरी पुरवण खात्यान हालचाली सुरू केल्यो. की वास्को थोड्या धान्य दुकानदारांनी सांगलां की आमी ताजेर ऑलरेडी इन्स्पेक्टराक इन्क्वायरी करूंक लायिल्ली आसा आनी इन्स्पेक्टरान आज सगळ्यांक लेटर धाडून स्पेशली सकाळी फुडें तो लेटर धाडटलो आनी तांकां इन्स्ट्रक्ट करतलो आनी जर अशी स्पेसिफीक कंप्लेन आमकां आयली जाल्यार आमी ताजेर कडक कारवाई करतले. नवी APL कार्डां मेळे मेरेन पोन्नी रेशन कार्डां लागू उरतलीं आनी ताचेर सोसायटींनी राशन कोटा दिवचोच पडटलो म्हूण स्पश्ट. जे राशन दिनात तांचेर खर कारवाय जातली. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आनी तुकाराम मराठे.
फुडले 2 महिने भितर गोंयभर प्रत्येक घराक 9 वॉट्साचे 3 LED बल्ब वीज खातें दितले. ते शिवाय 95 कोटी मोडून गोंयभरच्यो सुमार 1,60,000 स्ट्रीट लायटी LED जातल्यो. केंद्राची उजाला येवजण गोंयांतय चालीक लायतात. सुमार 4,89,000 घरांक 15 लाख बल्ब मेळटले. 450 बल्ब लोकांक 25 रुपयांक पडटलो. गोंयचे वीज खाते आणि केंद्राच्या एनर्जी एफिशियन्सी सर्व्हिसांमदी बुधवारा कबलात झाली. उजाला येवजणूय चालीक लागली. वीज मंत्री, वीज खात्याचे अधिकारी आणि एनर्जी एफिशियन्सी सर्व्हिसाचे अधिकारी आशिल्ले. सुवाळ्या उपरांत एनर्जी एफिशियन्सी सर्व्हिसाचो डेप्युटी जनरल मॅनेजर मिडिया कडेन उलयलो. Distributed round about 10 crore LED bulbs in whole of India. Round about 8 lakh street lights have already been replaced all over India. Today we have signed the agreement with the Goa Electricity Department, and very soon, that is like in 2 weeks time, we will be start distributing these energy efficient, high quality LED bulbs at a very subsidized rate to the public of Goa who are registered consumers with Goa Electricity Department. We will be replacing these bulbs for 3 years free of cost. We are giving a 3-year warranty to the domestic consumers. We will be signing the agreement for the street lights also. Around about 1.66 lakh street lights in whole of Goa will be replaced with energy efficient LED lighting. Total cost of the domestic lighting is around about 10 crores and around about 95 crores is for street lighting. And how many households will benefit of this? Around about close to 4,89,000 registered households will be benefited by this scheme, and we will be distributing close to 15 lakh bulbs, that is 3 bulbs per household. The consumer has to pay just 25 rupees. This particular bulb, a 9 watt 900 lumen bulb, is available in the market with a 3-year warranty at around about 450 rupees in the retail market. 2 महिन्यां भितर अख्खें गोंय उजाला येवजणे खाला हाडपाचे वीज खात्यान टार्गेट दवरला. Yesterday, India crossed a major milestone that 10 crore LED bulbs have been distributed all over the country. We are contributing our bit by adding almost 15 lakh bulbs to be distributed in coming 2 months. The department will contact all the consumers and we will put kiosks in coordination with ESL, and we will ensure that at the earliest possible time, Goa will be the first state to have 100%. Yes. स्टुडंटा खातीर तुकाराम मराठे. यो एक विराम.